शब्द देवा मोठा बापा दैविक शब्द देवा मोठा बापा दैविक शब्द देवा मोठा बापा दैविक शब्द देवा मोठा बापा मोनन मोठाय रास तुझे मोनन मोठाय रास तुझे मोनन मोठाय रास तुझे मोनन मोठाय रास तुझे तू सदा पावतू माका तू सदा पावतू माका रांगोनसा तुझ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या तू सदा पावतू माका तू सदा पावतू माका रांगोनसा तुझ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या दैविक मोगा जेजू मोठा सोम्या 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 काळजात मोठाय बिडार तुझे काळजात मोठाय बिडार तुझे काळजात मोठाय बिडार तुझे काळजात मोठाय बिडार तुझे राव तू सदा पावतू माका राव तू सदा पावतू माका रांगोनसा मोठ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या राव तू सदा पावतू माका राव तू सदा पावतू माका रांगोनसा तुझ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या दैविक आत्म्या ये पवित्रात्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्रात्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्रात्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्रात्म्या कुडीन मोठाय कृपेन म्हाका कुडीन मोठाय कृपेन म्हाका कुडीन मोठाय कृपेन म्हाका कुडीन मोठाय कृपेन म्हाका राव तू सदा पावतू म्हाका राव तू सदा पावतू म्हाका रांगोनसा तुझ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या राव तू सदा पावतू म्हाका राव तू
सदा पावतो म्हाका राखून आसा तुझ्या येण्या राखून आसा तुझ्या येण्या राखून आसा तुझ्या येण्या राखून आसा तुझ्या येण्या. आज जेजू कुशी व्हरता आमी आनी तुवें आमी हर एकल्यानी ताचे सरशी येजय म्हणून आपणा सरशी येतल्या लोकांच्या जम्याक पळोवंक वय जेजू उद्गारलो आनी कितलोय लोक ताचे सरशी येवंदी तांचे भुक्तो तांबयता तान भागयता हें आज आमकां कळीस जालां. कितलो येवंदी संवसारांतलो सर लोक ताचे सरशी आयल्यार हर एकल्याची थान हर एकल्याची बूक तामोवंक आनी भागोवंक ताका साध्य जाता. कित्याक रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडला म्हणटा देवाचे उतार. रचलेल्या हर एका रचनेक ताची गरज आसा न्ही ताका रचनेची गरज पूण रचलेल्या हर एक रचनेक जेजूची गरज आसा. आज तुका तूं हाड जेजू सरशी आनी बस ताच्या पांयां सरशी मरी बरी तुका तूं हाड न्ही ताका सांगूंक पूण ताका आयकूंक ताका पळोवंक ताका वळखूंक ताका सत मानूंक ताका तुजो सोमी म्हूण स्विकार करूं. संवसारी गरजो घेवन येनाका तुजो भावार्थ घेवन ये. ताका वळखनातल्या मनशां बरी जाता गी मेळात गी दीत गी म्हणलें तशें चिंतप नाका. जायते फावटी हांवें सांगलां कम टू जीजस टू गेट जीजस म्हणून. डोंट कम टू जीजस फॉर हेल्थ वेल्थ अँड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीजस टू गेट जीजस. भलायकी जाय गिरेस्तकाय जाय वडविकाय जाय ह्या संवसारांत पदवी जाय अधिकार जाय म्हणून जेजूस येनाका. म्हाका जेजूस जाय देखून हांव जेजूसाची आयला. म्हाका तूं जाय जेजू आनी कोणी नाका. देखून जो दावीद राय ताचे सरशी येवन बसलो मंदिरांत बसलो नियाळ करूंक बसलो सरस्वतीची सभाय करूंक बसलो. देवूस ताका जाय म्हणून तो सरस्वतीच्या पांयां तळ्यान बसलो. देखून आज तुका आसता ताच्या पांयां तळ हांड दवरताय तर कितें सक्कट तो दिवंक कशी व्हरता. ह्या घडये हें कंतार आयकून आमी सत जाणां जावया. Bawa boinino lana wadano meloko ya Jesus omia. Bawa boinino lana wadano meloko ya Jesus omia. Asono ye yat nasono ye yat aikoko ye ya Jesus omia. Asono ye ya nasono ye ya aikoko ye ya Jesus omia. Bawa boinino lana wadano meloko ye ya Jesus omia. Bawa boinino lana wadano meloko ye ya Jesus omia. Asono ye yat nasono ye yat aikoko ye ya Jesus omia. Asono ye ya nasono ye ya aikoko ye ya Jesus omia.
जेजू आमचो सर्वाचो, जेजू दोबळ्या धाकट्याचो, जेजू नेट्या बाळाचो, जेजू सर्वाय बाळाचो. जेजू आमचो सर्वाचो, जेजू दोबळ्या धाकट्याचो, जेजू नेट्या बाळाचो, जेजू सर्वाय काळाचो. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया. जेजू पोतो देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गीचो, गमी गमी पातक्याचो, जेजू मेस्त्री भुरग्याचो. जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गीचो, जेजू सोमी पाटक्याचो, जेजू मेस्त्री भुरग्याचो. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया. जेजू गवळी शेळयाचो, जेजू उजवाड पालक्याचो, जेजू मोग भक्ताचो, जेजू आसरो दोबळ्याचो. जेजू गवळी शेळयाचो, जेजू उजवाड पालक्याचो, जेजू मोग भक्ताचो, जेजू आसरो दोबळ्याचो. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया. जेजू उठो सर्गीचो, जेजू कुंवर शांतीचो, जेजू इष्ट लनाचो, जेजू बाप सर्वाचो. जेजू उठो सर्गीचो, जेजू कुंवर शांतीचो, जेजू इष्ट लनाचो, जेजू बाप सर्वाचो. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया. जेजू
जेजू सूर्यो दिसासो जेजू चंद्र रातीसो जेजू पाऊस कोरपेसो जेजू जलो देण्यासो जेजू सूर्य दिसासो जेजू चंद्र रातीसो जेजू पाऊस कोरपेसो जेजू जलो देण्यासो भावा बहिणीनो लन बोटानो मेळूंक येया जेजू सोमिया बाबा बहिणीनो लाना बोडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू मोग सदांसो जेजू दर्यो दयेसो जेजू धनी परजेसो जेजू देव रसनेसो जेजू मोग सदासो जेजू दर्य दयेसो जेजू धनी परजेसो जेजू देव रसनेसो बहिणीनो लन वडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया बाबा बहिणीनो लाना बोडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया आज आमी आयकलें तें देवाचें उतार ते समेस्त जेवन दादोशीत जाले म्हणून पोट भरून जेवल्या उपरांत आनी उरलें म्हणून जेजू अशें आयिल्ले सकट दादोशीत जातात न्ही संवसारीक खाणान आत्मीक खाणान न्ही संवसाराच्या गिरेस्काय वरवीं सर्गीच्या गिरेस्काय वरवीं जेजू तें मेळची ती शांती ह्या संवसारांत खंयसरी मेळची ना भावा भयणीन जेजू तें लापसो तो मोग ह्या संवसारांत कोणूच तुका दिवंक शकचो ना सर्गींत हांव जेजूच्या नांवान आमी जोडचीं ती धेनी ह्या संवसारांत कितलेंय शिकल्यार तुका तुजी करून घेवंक साध्य ना संवसारी लोक कितलो लोक लाखां लाखांनी खर्चिता वर्सां वर्सां वय हेने तेने वचून बसून शिकोवंक पळयता पूण ताजी जानवाय ताज्या बऱ्याक पडना ताजी गिरेस्काय ताका जिवीत दिना पूण आमी पळय सोम्याच्या पांयां तळा निर्दिश्ट निर्भीत निश्चिंत बेरांत खावजें आखान नासतना हें जिवीत तुका राखोन आसा सोम्याच्या पांयां तळा देखून जेजून वय सांगलां येया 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 म्हजे सरशी म्हणून म्हणजे ताचे सरशी कश्टांतल्यांक आपयलां पातक्यांक आपयलां पिडेस्तांक आपयलां कुरड्यांक तोंट्यांक मोण्यांक आर मारलेल्यांक कुरड्यांक मातने आसतना कोडकारांक ह्या संवसारांत सोलवलेल्यांक अनाथांक विधवींक हर एकल्याक ताणें आपयलां ताजे सरशी आनी सांगलां हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणा ताणें आनी तुमकां विशेव दितलो शांती दितलो तुमकां जिवीत दितलो उजवाड दितलो कृपा दितलो धैर्य दितलो बळ दितलो सकत दितलो जानवाय दितलो पळया दितलो दितलो म्हणून कितें सकट दिवंक तो खुशी व्हरता पळया आनी आमी तडव करता गळाय करता ताजे सरशी येवंक देखून आज कोण सांगता म्हणून न्ही तुका आज हें सत कळीस जाला म्हणून तुका आज थंय जेजू सरशी हाड
देखून सात आमी गायन करूंक वता, बा येसू अल्ली बा, ये जेजूस अशी ये, तुजें वजें घेवन ये, तुजें पाताक घेवन ये, तुजी खंत घेवन ये, आनी कितें तुका ह्या घडये दोसता तें सक्कट घेवन ये, आनी पळय हांगातान वेताना सक्कट हळू जातालें. वय जेजू सक्कट शांत करतालो, हळू करतालो. मात न्ही, ह्या जाग्यार तावन तूं फाटीं वेताना तुका जिवीत दिवन धाडटलो. देखून हाड तुकाच तूं हाड जेजू सरशी. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನ ಬಾ. ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗೇನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ ನೀನು. ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗೇನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ ನೀನು. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿಗೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು, ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು, ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ.
ಓಡಿದ್ದು ನೀ ಸಾಕು, ಮರಣ ಬರಲು ಹಣವೆಲ್ಲ ಧೂಳು. ಹಣದ ಹಿಂದೆ ಓಡಿದ್ದು ನೀ ಸಾಕು, ಮರಣ ಬರಲು ಹಣವೆಲ್ಲ ಧೂಳು. ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ಬೇಗ ಓಡು, ನಿತ್ಯ ಜೀವದ ಕುತ್ತಾಗ ನೋಡು. ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ಬೇಗ ಓಡು, ನಿತ್ಯ ಜೀವದ ಕುತ್ತಾಗ ನೋಡು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು, 6 ಅಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು. ನಾನು ಎಂಬ ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು, 6 ಅಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು. ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವೆಲ್ಲ ನೋಡು, ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣೋ. ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವಲ್ಲ ನೋಡು, ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ कुर्बानवा सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसया. आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या आमच्या सर्वांच्या सर गरजां खातीर. कशें आमकां पवित्र आत्मा दाखोवन दिता खंयच्यो गरजो कोणा खातीर आमी कितें मागत जाय आमी नेनाव, पूण तसो पवित्र आत्मा आस्कार आनी सुस्कार आनी आमकां कितें गरज आसा तें बापाक उलो मारतलो. देखून हांगा आतां हांव ज्यो गरजो हांव तुमकां सांगता ती तुमची गरज वयतर वय हर एकल्यांनी दोळे धांपून तशें उबें रावल्या वेळार दोळे धांपूनच उबें रावचें. कोण खंयच्या गरजे खातीर उबें रावला म्हणल्यार मतीन दवरिनाकात. कित्याक तुजी गरज घेवन मात तूं दोळे धांपून उबें राव आनी पळय आमी मागता आसतना खंडीत जावन देव सादर आशिल्लो करपा तुका मेळटलो. देखून हर एक आमची गरज जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळी आमी दवरलेल्या नंतर आमी घालतेपणी स्विकार करया. ह्या संवसारांत आमी यात्रीक ताज्या आदाराची आमकां गरज आसा. वय देखून ताजी खाकळूत आमी मागया, ताजो आदार आमी जोडया आनी गावया. तुझ्या दारात पातिता तुझी ससाय माता. फरिजेवाच्या घरा जेवणार बसलेल्या पैकी एकलो म्हणालो, सर्गींच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस भागी म्हणून.
देखून आज वय म्हाका सर्गीच्या राजांत देवान तयार केल्या जेवणांत भाग घेवंक जाय म्हणची मात उबे रावात आनी त्या खातीर ह्या संवसाराचो त्याग करूंक तुमी तयार आसा जे ह्या संवसाराच्या वय सर वडण्याचो वशांचो आशेचो ताळण्याचो वय तुमी त्याग करूंक तयार आसा जे कुडीक संबंध जाल्ल्या त्या वरबोशाचो कुडीच्या जेवणाचो त्याग करूंक तुमी तयार आसाच आज देवाच्या उतर गुंडायन आमी आयकलां वय म्हाका त्या सर्गीच्या राजांत वय त्या जेवणांत भाग घेवंक म्हाका जाय आंजा सवें देवदूतां सवें भक्तां सवें भाग्यवंतां सवें वय देवाक वळखल्या देवाच्या भुरग्यां सवें म्हाका तें भाग जोडून दी जेजू म्हणून ह्या घडी आतां आमी मागोवंक वेता वय खरेंच भावार्थान आमी मागया कित्याक हें गरजेचें आत्म्याची भाचावी तुज्या म्हणजे आमच्या आत्म्याची भाचावी आमी जोडून घेतल्यार मात्र हें साध्य तुजें म्हणजे आमचें नांव जिविताच्या पुस्तकांत बरोवन आसल्यार मात्र हें साध्य देखून ह्या खातीर थंय पावच्या खातीर त्या जेवणांत आमी भागीदार जावच्या खातीर त्या जिविताच्या वय बुकांत तुजें म्हणजे आमचें नांव बरोवन आसच्या खातीर आमी हांगासर त्याग करूंक आसा ह्या संवसाराचो खोट्यांचो वय खोटेपणाचो पातकाचो ना मात्र न्ही सैतानाच्या सर कुतांत्र्याचो सैतानाच्या सर ताळण्याचो वडण्याचो आमी त्याग करूंक आसा तो त्याग करूंक खरेंच तुमी कशें व्हरतात तर ह्या घडये तुमचे पासून करपा मागोवंक वेता हांव वय बापा तुवें रसल्लीं तुज्या सारक्याची तुज्या स्वरुपाची हीं भुरगीं तुवें रचलें तांकां संवसाराक ताका हाडलें अस्तित्वाक तुवें तांकां हाडलें तुका खऱ्या निजा देवाक वळखोवच्या खातीर वळखून तुजो मोग करच्या खातीर मोग केल्या मात फावान तुवें तांकां दिल्ल्या धेन्या मुखान तुजी सेवा करच्या खातीर आनी तुजी सेवा निस्वार्थान तांणी केल्ल्या वरवीं कितें तुवें बसयलें तें सर्गीचें रास तें जोडच्या खातीर देखून बापा ह्या घडये हांगा उबे रावन आसल्या सर तुज्या भुरग्यांची मनां काळजां तांची चिंतना उतरां भोगना वय ह्या घडये तुज्या आशिर्वादांनी भर बापा ही थान वय सर्गीच्या जेवणाची ती भूक मात न्ही त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेची ती थान ह्या भुरग्यांतय हर एकल्या ती वाडे आनी सडे बापा ह्या दिसांत हांव चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी वय तुका मानवाची जिणी जिवंक तुवें तांकां दाखयली तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमकां दाखयली ती वाट चलोवंक उजवाडाक साक्ष दिवंक तांच्या भावार्थान तांणी थीर रावंक मात न्ही तुज्या उतरांची थान आनी भूक घेवन खंयसर तुका महिमान जाता थंयसर येवंक तुज्या पांया तळा उबी आसल्या वय ह्या थंय तुज्या भुरग्यांचेर सर्गींत हांव तुजो आदार तुजो आशिर्वाद करपा वतून आमकां सर्वांक त्या सर्गीच्या जेवणाक वय बापा तूं तयार कर म्हणून आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळीं बसात 2 माशल्यो आनी 5 सुंडे कितें म्हणलें आमकां आज कळीत जालें पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत तशेंच पवित्र पुस्तकांतले पयले 5 ग्रंथ तातूंत 8 आपण आसा सगळ्या पवित्र पुस्तकाची सता मिस्टर गोटू देखून आज वय ही जानवाय पवित्र पुस्तकाची जानवाय म्हणटाना वय पोरण्या तेस्तामेंतांत तशेंच नव्या तेस्तामेंतांत लिपोवन आसली ती सतां हे दोळ तुका म्हाका आमकां कळोवंक नातली ती सतां ह्या मिस्तर ह्या गोटू ह्या ती जानवाय कोणाक जोडूंक ती तान आसा उबे रावात कोणाक जोडूंक ती भूक आसा उबे रावात कित्याक ह्या फोडां वय ते कुटके तुमी बारां घाली आनी ते भरून काडिल्ले ते वय वेस्ट जावं नजो म्हणून ते उरल्यांक वांटी जाय म्हणून 12 धाल्यांनी भरल्यानी 12 शिसांक ते तयार केले त्या प्रमाणे ह्या फुडां जे उतार तुमकां मेळटा तुमी खावन दोशे जाल्ल्या उपरांत तुमची भूक थांबयल्या उपरांत तुमची थान भागल्ल्या उपरांत तुमी हेरांक दिवंक आसा वय ते उडोवंक ना वय ते कोणशा घालूंक ना तुमी ते वय जागृतकायेन ते सांबाळूंक आसा त्या खातीर वय ह्या घडी आमी बापाक उलो मारूंक वेता हें देवाच्या उतार तुमी वय एक मोलादीक मोती म्हणल्या बरी कशें तुमचें भंगार तुमी सांबाळटात कशें तुमची वय गिरेस्तकाय तुमी सांबाळटात कितें तुमकां मोलादीक म्हणटात तें तुमी सांबाळटात त्या प्रमाणे सांबाळूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपाक आमी मागया बापा तुजें उतार जावन आसा वय सर्गीचें राज तांतूं आटापन आसा सर्गीच्या राजाचे गोटू सता मिस्ते तांतूं आटापन आसात बापा तुजें उतार जावन आसा तोच तुजो भोवतो मनीस जावन संवसाराक आयिल्लो जेजू क्रिस्त
जेन्ना तुजें उतर आमी स्विकार करता, तुज्या पुताक आमी स्विकार करता, जेन्ना तुज्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान दाखयली वाट आमी चलता, मात न्ही तुज्या उतरांचो तो उजवाड आमी जोडटा, वय जेजू ते खरो उजवाड, दैवीक उजवाड आमी आपणायता, त्या उतरां द्वारे तुजो मोग तूं आमच्या काळजांनी घालताय, ते उतार पाळिल्ल्या वरवीं तुवें कितें बसयलां त्यो सर बसोवन तूं आमच्या जिवितांत जारी करताय. वय बापा तुज्या उतरांत कितें सकड आटापण आसा, लिपोवन आसा, ती सर सतां, ती सर मिस्तेर, ते सर गुड्डू, तांतू आसली ती जानवाय सगळीच्या राजाची सस्नाक बालची ती जानवाय तूं आमकां ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुज्या पांयतळार ती उबी आसात, वय ती आशेवन आसात, थानेवन आसात, लालेवन आसात, अत्रेगान आसात बापा, वय ती जानवाय तूं पवित्र पुस्तकाची तूं तांकां दी, आनी तुजो पुतूच ती जानवाय म्हणटा तुज्या पुताक चड आनी चड आमी वळखत आसतना, जाणा जाता आसतना, ताका स्विकार करता आसतना ती जानवाय आमची जाता म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. देखून ही जानवाय तुज्या पुताक स्विकार करून ह्या स तुज्या भुरग्यांनी जोडचे खातीर पवित्र पुस्तक तांच्या दोळ्या मुखार सदांच ते धर्मशास्त्र सदांच तांणी तांच्या दोळ्या मुखार दवरिशें, ते सदांच तांच्या वंटांचेर तांणी वासिशें, वाचलें तांच्या मनांत तांणी खोसून दवरिशें, आनी कितें तांकां समजलां तें काळजांत बाळगून दवरचें, बाळगल्लें ते उतार तांणी जिवंक फाळूंक तांकां करपा दी. मात न्ही जें कितें तांकां उगड्यापेन जालां तें हेरांक दिवंक तूं तांकां वांटूक कर बापा, आनी तुजें उतार ह्या सगळ्या संवसारांत परगट जावं दी, आनी सर तरेच्या खोटेपण आसो, वायट आसो, काळोख आसो, आनी कितें तुका मनवाना त्या सर वय खोटेपण आसो, वय ह्या घडयेंत तुज्या उतरां द्वारे तो नाश जावं दी म्हणून ह्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र पुस्तकांत आसा तें सकड ती जानवाय तांकां उगडापी कर. वय तुज्या पुताक तुवें कळीत केलें, तुज्या पुताक कळीत करून कोणाक वय ताणें कळीत केलां, वय तांकां तें कळीत जालां, वय कोणाक तें कळीत जालां त्या सेवकां द्वारे ह्या स तुज्या भुरग्यांक गुंडायेन जें कितें तूं कुशी व्हरताय, वय तांणी जाणा जायचें, तांकां कळीत जायचें जें कितें तूं कुशी व्हरताय तें तांकां बेगीनच कळीत कर म्हणून बापा ह्या घडी आमी मागता वय तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे बसात. त्या भुरग्या कडेन आसले वय 5 सुंडे आनी 2 माशल्यो मात्र, आनी हजार लोक आसलो. वय त्या भुरग्यान उदार मनान ते जेजूच्या हातान घाले. देखून जें कितें देवान तुका दिलां देण्या रुपार, जानवाय रुपार, सक्ते रुपार, बोळा रुपार, भलायके रुपार, वेळा रुपार, आज त्या भुरग्या बरी देवाच्या माना खातीर तूं वय जेजूच्या हातान दवरून कुशी व्हरताय तर उबें राव. जावं पुरो ल्हानशी एक काणीक, ल्हानशें एक जिवें बलिदान, जावं पुरो इल्लोसो वेळ, जावं पुरो इल्लीशी जानवाय, जावं पुरो इल्लीशी सकत, इल्लीशी तुजी भलायकी, या जावं पुरो इल्लीशी तुजी इच्छा, तुजी खुशी. वय त्या ल्हानशा भुरग्यान उदार मनान ते 2 माशल्यो दिल्यो जेजूच्या हातान घाल्यो, 5 वंडे दिले जेजूक, आनी पळया आनी त्या ल्हानशा त्यागा वरवीं, त्या ल्हानशा सॅक्रिफायसा वरवीं 1000 लोकांची भूक थांबली, 1000 लोकांचे तान भागली, आनी 1000 लोकांक वय जेजूची वाट उक्ती जाली. देखून हो त्याग ह्या फुडां करूंक वय चड संतोश आसा दिवच्यान आनी घेवच्यान म्हणून आमी जायते फावटी आयकलां. ह्या घडी आमची सेवा दिवंगी, आमचो वेळ दिवंगी, ह्या हेरांक आमचे एक बुजवणीचे उतार दिवंगी, धैर्य दिवंगी, ह्या जेजू कुत्तू हेरांक दिवंगी. तूं कशी व्हरताय तर देवाचो आदारनी आशिर्वाद करपा आमी मागया. वय बापा ही भुरगीं उबी रावल्यान कित्याक म्हणलें तुका कळीत आसा, कसलो त्याग करूंक ती तयार आसात म्हणलें तुका कळीत आसा. तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वय बापा तुवें तांकां कितें दिलां म्हणलें तुका कळीत आसा, आनी तांकांय कळीत आसा. वय पूर्ण दवरूंक न्ही बापा, पूर्ण दवरूंक न्ही, वेळ दिलो विबाडूंक न्ही, भलायकी वय ती आळसायेन ओगडावंक न्ही, पूण तुज्या भुरग्यांनी तुका महिमा दिसय. कांयच करिना जाल्यार स्तुती तरी करीची. जी परजां हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हूण तुजे उतार सांगता. त्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तूं येवन बसता म्हूण तुवें सांगलें आमकां आज. ही जर तर स्तुती करिनात दुधाच्या बाळांच्या तोंडांतल्यान ती स्तुती तूं तांणी करचें करतलो म्हूण सांगलें बापा. देखून ह्या सर्वांनी तुज्या मुखार उबें रावल्या सर तुज्या भुरग्यांनी ह्या फुडां तुका मानवतात आसत, तुका महिमा हाडतात आसत आनी जिवीत जीव. वय कितें तांणी खानीक, कसलो तो त्याग, कसलो तो सॅक्रिफायस, कसलें तें जिवें बलिदान तांणी भेटोवंक आसा. ह्या घडये तूं तांकां कळीत कर बापा. मात्र न्ही
तांणी तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर सेवेक समर्पीत जावंक तुज्या शिकूर पादर आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं तांकां फावो कर म्हणून आमी मागता आमेन. तुझ्या दारार पातयेता तुझी ससाय मागता. सगळे आमी बसचे आज आमी आयकल्याच्या पयल्या वचपांत तेवदास म्हणलो वय ताणें ताज्या फाटल्या उदारांक ताचे थंय ओडली. जुदासांनी ताच्या फाटल्या उदारांक ताचे थंय ओडली. तेवदासाकी मान उडयलो, जुदासाकी मान उडयलो आनी तांचे फाटल्या उदार चल्ला पिल्ली जावन मायाक जाले. तूं हे दोळपर्यंत सेवा कसो फाटलाव करताय तर ह्या घडये पर्यंत कोणाचो फाटलाव तूं करनासाय म्हण तूं कस्तो विचार. दंब्रो धर्मा सोगी, संस्था सोगी, सेवकां सोगी, सभे सोगी, इश्टा सोगी ताणें सांगलें म्हणून आयलोंगी तो सांगता देखून हांव येतांगी. ह्या खरेंच तूं आज खुशी व्हरताय. आज तो ह्या घडयेतान हांव म्हज्या जेजूचो फाटलाव करून खुशी व्हरता म्हणली मात्र उबी रावात. म्हज्या जेजूचो मात्र हांव फाटलाव करून खुशी व्हरता. न्ही खंयच्या संस्थे आसो, न्ही धर्म आसो, न्ही खंयच्या सेवक आसो, न्ही खंयच्या सभेसो, न्ही म्हज्या इश्ट आसो या आनी कोणी सांगता म्हणून आवयसो या बापयसो या भावासो या भयणीसो ना. आज खरेंच हांव खुशी व्हरता म्हज्या जेजूचो फाटलाव करूंक म्हणून. कशें जो आमचे दोगी शीस जेन्ना जेजून तांकां वळख करून दिली पळय देवाची शेळी संवसारचे पाप काडटा ते म्हणटाना जोवांचे दोगी शीस ताका सांडटात आनी जेजू फाटल्यान वेतात. आनी जेजू फाटल्यान वेचें म्हळ्यार जेजूक विश्वासी रावचे. कोणें तुका जेजूची वळख दिल्या, कोणाक जेजूची वळख आसा तांच्या सवेन त्याच विश्वासपणान भावार्थांत त्याच एकवटान त्याच उजवाडान त्याच सेवेंत तुवें जेजूक संपूर्णपणान समर्पीत जावन जिवचें हें गरजेचें. न्ही केवळ तूं आनी जेजू मात्र जेजू खुशी व्हरता. सरय म्हज्या शेळयांक, सरय म्हज्या बकऱ्यांक म्हणून पेद्रू सांगलें तेंच उतर आज परत तुका आनी म्हाका आमकां तो जागयता आनी सांगता. देखून ह्या फुडां खंयसर जेजूक मान जाता, महिमा जाता, खंय जेजू खरेंच परगट जाता, खंयसर जेजूची खरी सेवा जाता, खंयसर जेजूच्या नांवान वय जेजूच्या फाटलावदार एकवटल्यात, खंयसर वय व्हरत्या मोगान वय जेजूची सेवा सुवार्थेंत मेळून करतात थंयसर रावूंक खुशी व्हरता म्हणून वय तूं जेजूच्या पांया तळ उबो आसाय तर उबी आसाय तर ह्या घडी आमी मागूंक वता. बापा तुज्या पुता द्वारे तुवेंच म्हळें तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडलां. तुमी भायर वचून येतेच फळ दिसय म्हणून. देखून ही तुजी भुरगीं उबी आसात त्याग करूंक, समर्पण करूंक आनी केवळ तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव करूंक. देखून ह्या फुडां केदींच आमी धर्माचे जावं दी, जातीचे जावं दी, या सभेचे जावं दी, सेवकाचे जावं दी, ह्या संवसारीक खंयच्याय पदवेदाराचे जावं दी गुलाम जायनासतना वय खरें शिस्त जावन तुज्या पुता जेजूक आमचो स्वामी म्हूण स्विकार करूंक, मेस्त्री म्हूण स्विकार करूंक, ताजे उतार पाळूंक वय आनी ताका मान हाडटा, तुका महिमा हाडटा तसलें जिवीत जिवंक. आनी कितें तूं खुशी व्हरताय तुज्या उतरां मुखांतर वय तें जाणां जावन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां दिल्या देण्या मुखांतर संपूर्ण तरान बापा संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावूंक ही भुरगीं खुशी व्हरतात. देखून कितें तांचें तें उणेपण आसा तें खाड, कितें तांकां गरज आसा तेतून तांकां दी. आनी ह्या फुडां एक गवळी एक हिंड जावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत ताज्या दैवीक कुडीचे सांदे जावन वय जिवंक जाय कृपा आदार आशिर्वाद ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं फावो खर म्हणून आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बसल्या गावात पायार करता तुझ्या दारार पातयेता तुझी ससाय मागता. सगळीं बसात. कोण हांगा आसले आवय बापाय तुमच्या भुरग्यांक वय जेजू समर्पीत करून खुशी व्हरतात. ल्हान भुरगीं तुमचे सगळें आसा जाल्यार तांकां घेवन उबी रावात. ती हांगा ना जाल्यार घरा आसा जाल्यार तांच्या खातीर तुमी उबी रावात. वय जीं भुरगीं आतां ल्हानपणांत येदोळ पर्यंत देवाक वळखूंक ना म्हूण तुमकां बगतात तर जेजूची तांकां वळख ना म्हूण तुमकां बगतात तर वय तांकां हांवें जेजूची वळख दिवच्या खातीर
आजच तांचे समर्पण हांगासर हांव करता ह्या सभेंत म्हणून. वय जेजूच्या पांयां तळा म्हज्या भुरग्यांक हांव दवरता, तांकां जेजूची खरी वळख जावचे खातीर, बापाची खरी वळख जावचे खातीर, म्हादें सर्गीचें राज, सर्गीच्या राजाचे सर गुट स्वता मिस्ते तांकां कळीत जावचे खातीर आनी सर्गीची जानवाय तांणी जोडच्या खातीर. वय कोण कशी व्हरतात, तुजीं भुरगीं देवाक वळखनात म्हूण तुका बगतात, देवा तान पयस आसात म्हूण तुका बगतात, तांणी देवाच्या सेवेंत आसा जे म्हूण तुका बगतात, तांणी देवाक वळखून देवाचो चड आनी चड मोग करीत जे म्हूण तुका बगतात. उबे राव ह्या घडये तुज्या भुरग्यां पासत. कित्याक जेजून सांगलें, रडा तुमी न्ही म्हजे पासत तुमच्या भुरग्यां पासत म्हणालो. ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशींक सोडा तांचे आसा सर्गीचें राज म्हणालो. तुमी ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करी सर्गीच्या राजा रिक्षी नात म्हणालो. देखून आज प्राय आमची गरजेची न्ही, पण आज आमचें मन वय आमचें जिवीत वय ल्हान भुरग्यां बरी नितळ निस्कळ निर्मळ देवाक मानवच्या रितीन जायची. देखून तुमची भुरगीं संवसाराची जाल्यांतर ह्या घडी तांचे खातीर उबे रावात आनी मागात. केवळ हांवें मागचें न्ही, तुमी मागूंक जाय. वय बापा भुरगीं सरस्वतीचें दान कुशीचें फळ ताचें दयने म्हणटा देवाचें उतार. देखून तुवें म्हाका दिल्ल्या भुरग्यांक बापा तुजी खरी वळख दिवचे खातीर, ह्या म्हज्या भुरग्यांनी तुका वळखोवच्या खातीर तुवें धाडलेल्या तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून क्रिस्त म्हणून सोडून धर्म स्विकार करच्या खातीर, पवित्र पुस्तकाची जानवाय तांकां लाभच्या खातीर आनी तांणी चडांत चड तुका पयलें विदेश जावन आमकांय विदेश जावन वय देवबिरांतीन जिवच्या खातीर. वय बापा ह्या सर आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक हांगा हजर आसल्या सर भुरग्यांक मात न्ही कोण वय तुज्या तन पयस गेल्या त्या सर भुरग्यांक तुज्या हातांत आमी दवरता बापा. ह्या घडये तुज्या पुत्र जेजूक तांणी वळखोवच्या खातीर ताचे सशी येवची वाट तूं तांकां उक्ती कर. वय ताका वळखोन ताच्या मना खातीर महिमे खातीर कसो जेजू 12 वर्सांच्या प्रायरस तेंपलांत आसलो, ह्या भुरग्यांनी तांच्या ल्हान प्रायरस वय तुका मान आनी महिमा जावच्या जाग्यार परगट जावच्या जाग्यार त्या तेंपलांत सभेंत वय आसच्या खातीर तांच्या आवय बापाय सांगता तांकां हांगा येवची वाट तूं उक्ती कर बापा. एका काळार हांगासर वय ह्या सभेंत 100-200 भुरगीं हांगासर बसूंक जागो नासतना आल्तारीर येवन बसून आसतालीं. वेगीच ती वाट उक्ती जावं न्ही बापा. तुज्या भक्तांच्या भुरग्यांक वय परत हांगासर येवंक, तुजें उतार आयकूंक, तुजी स्तुती करूंक, मात न्ही तुका वळखून आनी चड आनी चड ल्हान प्रायरस कशें तूं बापाच्या वय त्या एकवटांत आसलोय तशें सर भुरगीं बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत आसच्या खातीर आनी तांची देवबिरांत पळोवन ती देवबिरांत ह्या आवय बापायक दादोसके हाडच्या खातीर कोणा खातीर ही आवय बापाय उबी रावल्यांत त्या सर भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल बापा. तांची मनां तूं नितळ कर, पवित्र कर, भाग्यवंत कर. वय भुरग्यांक संपूर्ण तरान ह्या संवसाराच्या वस्यांत हावन ओडण्यांत हावन आशेंत हावन खोटेपणांत हावन पातकांत हावन मात नश्ट्यांत हावन अधर्म्यांत हावन आनी कोण पळय वय ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजे थंय पयस करतात त्या सर वय दुस्मानांत हावन तुका राख आनी सांबाळ आनी ह्या जाग्यार तुका महिमा जावच्या जाग्यार तांच्या आवय बापाय सांगता एकूठाम जावन तुज्या पांयां तळे येवंक बापा तांकां वाट उक्ती कर म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. यात्रेका आमी सर जावन आसा, भासयल्या गांवांत पायार करता, तुज्या दारांत पातयेता, तुजी संसार मागता. सगळीं बसात. आतां आमी प्रत्येक तरान मागोंक वेता काजारी जोड्यां पासत. प्रत्येक तरान नव्यान काजार जावन हांगा आमचे समोर आशिल्ल्या बाबा रोहना पासत आनी भयण वेलिडा पासत. तशेंच ह्या वर्सा तुमच्या कुटुंबांत कोणी ह्या लग्नाभेसांत एकवटल्यान तर कुटुंबांतलीं ह्या सैऱ्यां दैऱ्यां पैकी ह्या कोणाक नाय खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार ह्या जोड्या खातीर आमी मागतना आनी खंयच्याय तुमच्या कुटुंबांत आसल्या सैऱ्यां मदें आसलेल्या जोड्या खातीर मागास जर तुमकां बगता तर उबे रावात. वय तुमच्या कुटुंबांनी ह्या वर्सा तुमची भुरगीं जावं पुरो, तुमच्या भाव भयणींची भुरगीं जावं पुरो, ह्या आनी कोणी वय लग्नाभ्यासांत एकवटलेले आसात तांचो लग्नाभ्यास वय क्रिस्ती गोबायलांत जावन तांणी जियेसय. देवान तांकां एकवटायलां तेका देवाच्या मोगान तांणी जियेसय. मात कितें आमी तांकां दायाळ्याचें कणवळ्याचें आनी मोगा मायपासाचें खाळीस तांणी जोडीचय. वय दुरसो खारान आसा जाल्यार भोगसून तांणी जियेसय. मात न्ही मोगूस जायचे तांच्या सगळ्या जिविताचो वय शेवट म्हणल्यार बरी जियेसय. तशें कोणा खातीर काजारी जोड्या खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात जाल्यार उबे रावात. वय ह्या घडये बापा तुवेंच पयलें घडोवलो तो बेस वय मनशान एक सुरें आसचें बरें न्ही ताका फावो ती सांगातीन हांव करतलो म्हणून
आदाम रोसून तुवें एवेक रोसून दिली. वय बापा दादल्याक एक स्त्री जावन आसा जिने सांगात ती आनी तसो काजारी बेस लग्ना बेस तुवें घडलोय आनी तो तुवें तुज्या आशिर्वादांनी भरलोय. मात्रणी त्याच प्रमाणे तुका वळख घालणे भुरगीं प्रत्येक तर आमच्या दैवी कुटुंबांत तुका वळख घालणे भुरगीं कोण ह्या लग्ना बेसांत एकवटल्यांत वय तांकां हर एकल्याक तुज्या हातांत आमी घालता बापा. वय तुज्या कुशे प्रमाणे तुज्या उतरां प्रमाणे तुज्या योजना प्रमाणे तुका मानवाच्या रितीन तांणी जियोवच्या खातीर तांकां जाय आसची कृपा आदर आशिर्वाद तूं दी बापा. वय तांकां तूं तुजें उतर सांगता तुमची मनां क्रिस्त जेजूची मनां जावं दी म्हणून तांचें मन जावं दी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें मन तांचें काळीज जावं दी दुर्लभ. वय तुज्या पुता जेजूचें काळीज कशें आसा खालतें सादें बोळें तांचें काळजायन जावं दी सादी बोळी. महात्मे तांच्या कालत्यापणा वरवीं तांच्या विधेयपणा वरवीं तांच्या विश्वासीपणा वरवीं तांच्या प्रामाणीकपणा वरवीं वय एकामेकाच्या सुखादुखांत वांटेली जाता आसतना वय मोगान वय तांचें जिवीत सारूंक वय तांणी भास दिल्या भलायकेन तशेंच पिडेंत सुखांत आनी तशेंच दुखांत म्हणून देखून बापा ही दिल्ली भास पाळूंक तूं तांकां करपा दी. वय केदिंगस दुरसाण अशें केदिंगस एकामेका तें असलें उणेंपण पळयनाशें वय तें देगेक दवरून असलें बरेंपणूच पळोवंक आनी त्या खातीर हर एक दीस वय तो बी तांणी सारा म्हणल्यार दोगांय सांगाता मेळून कशी वय सांगाता मेळून ती मागणी करताली त्या प्रमाणे सदांच मागण्यांत तांणी एकवटांत आसूंक तुज्या पांयां तळा तांणी सांगाता आसूंक दिंबेर पडोवन तुका उलो मारूंक आनी त्या वरवीं तांचेर तांच्या भुरग्यां बाळांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या गरजांचेर तुजो आशिर्वाद देवाशें कर बापा. मातणी ती जावं दी वय तुवें विसरून काडलेलीं भुरगीं वय हेर काजारी जोड्यांक एक आदर्श कुटुंब जावं दी हे भाग्यवान कुटुंब जावं दी बापा पुता पवित्रत म्हणजे एकवटांत रावल्लें जियेल्लें पवित्रपणान भाग्यवानपणान जियेल्लें वय कुटुंब जावन जियोंक या सर तुज्या भुरग्यांक आनी कोणा खातीर ही तुजीं भुरगीं उबें रावन आतां तुज्या लागीं मागतात तांचेर सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल न्हय वय बापा वय तुज्या योजना प्रमाणे कुशे प्रमाणे तुका मान हाणी महिमा हाडच्या प्रमाणे जियोंक जाय अशें कृपा आदर आशिर्वाद या सर तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझ्या दारात पतिता तुझी ससाय मागता. सगळीं बसत आतां कोणाक खंयची पिडा दोस्ता म्हणलें तुमकां कळीत आसा खंयची वायट संवय तुमकां दोस्ता म्हणलें तुमकां कळीत आसा खंयची वायट सकत तुमकां दोस्ता म्हणलें तुमकां कळीत आसा वय तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर कोणी मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार उबें रावा वायट संवय सांडूंक कोणी खुशी व्हरता जाल्यार उबें रावा मात न्ही खंयचो काळोखाची सकत तुमकां दोस्ता जाल्यार उबें रावा कोणी दुस्मान तुमकां दोस्ता जाल्यार उबें रावा खंयच्योय वडण्यो ताळण्यो आशा संवसाराच्यो तुमकां दोस्ता जाल्यार उबें रावा देखून जायते त्या सवां तुमच्या मुखार दवरता कितें गरज म्हणलें तुमकां कळीत आसा देखून खंयची ती पिडा तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तुमच्या भितरल्या तशेंच भायल्या विश्व्यांची ती पिडा तुमकां दोस्ता म्हणलें तुमकां कळीत आसा या त्या खातीर ती बरी भलायकी जोडचे खातीर ह्या घडी उबें रावा ह्या वायट संवय संपूर्ण तरान तुज्यान वय निर्मुलन करच्या खातीर उबें रावा ह्या संवसारान दुस्मान आसा त्या दुस्मानान दुस्पटायचे म्हणून तुमी मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार उबें रावा ह्या पातकांची कितें समय ताळण्यो वडण्यो आसात आशा आसा जाल्यार त्या खातीर उबें रावा ह्या आनी कितें तुमकां ह्या घडये बघता वय ते आत्मीक वाडावळ जोडूंक संपूर्ण तरांचे एकवटांत येवंक कितें तुमकां अडकळ आसा कोण तुमकां तें आड रावला तें ती अडकळ ते खाडी जे म्हण तुमकां बघता जाल्यार उबें रावा ह्या घडये जेजूच्या नांवान आतां आमी मागोवंक वेता वय बापा ही सर भुरगीं उबीं आसात तुजो आदार जोडचे खातीर तुजी कृपा मागचे खातीर वय बापा ह्या घडये तांकां कितें जाय म्हणलें तुका कळीत आसा कितें मागतात म्हणलें तुका कळीत आसा वय आनी कितें तांचें उणेंपण म्हणलें तुका कळीत आसा अस्कत काय तुका कळीत आसा पातकांच्यो समय वडण्यो ताळण्यो कितें म्हणलें तुका कळीत आसा तांच्या आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडये ही घडी पर्यंत तांच्या जिवितांत चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगण्यांनी केल्ली सर फातकां कितें म्हणलें तुका कळीत आसा वय बापा ह्या तांच्या तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळापर्यंत कुडीच्या खंयच्या विश्वाची कसली पिडा तांकां दोस्ता म्हणलें तुका कळीत आसा बापा वयजांसो वयस तूं रायांसो राय तूं धन्यासो धनी तूं वय तुजें उतार तुवें धाडून तांकां बरी केलें म्हूण तुजें उतार सांगता देखून ह्या घडी ह्या सह तुज्या भुरग्यांक तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळापर्यंत तुका वय
साध असा बापा तुझी सकतांचे ते देवाने तुझ्या पदाचे क्रिस्ताच्या आम्हाला रक्तान तू तांकां धुवन काड तुझ्या उतार धाडान तांकां गुण कर महात्म्या तुमचे वायट सवय नपयस कर दुस्मानांक तूं दुस्पटाय आणि ह्या घडी खंयचो खाळोक तांकां दोसता तो खाळोक नपयस कर उजवाडान तांकां जियेशें कर कृपा तूं तांकां लाभय धैर्य बोळ भलायकी तांकां दिवन ह्या फुडां सदांच तुज्या एकवटांत जियोंक तुज्या सतांत जियोंक तुज्या निती प्रमाणे जियोंक तुज्या मोगांत सदांच आसून जियोंक जशी कृपा आदार आशिर्वाद ह्या सह तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमेन. यात्रिकामी सरदावन आसा भासयल्या गावात पयाण करता तुझ्या दारार पातयेता तुझी ससाय मागता. सगळीं बसात आनी माने तुमची खासगी गरज घेवन तुमी उबे रावयेत. ती गरज तुमकां कळीत आसा बापाक कळीत आसा पुताक कळीत आसा पवित्रात्म्याक कळीत आसा. जी गरज तुमी खासगी पर्सनली तुमकां देवा लागीं मागोवंक जाय त्या गरजे खातीर तुमी मागा. वय कालजाचे अत्रेक जाण आसच्या सर्गीच्या बापा आमी चिंतच्या पयलें आमची चिंतना तूं पारकेताय. आमी उसारच्या उतरां पयलेंच कितें उसारता म्हणलें तुका कळीत आसा. आमच्या काळजांतले भोगनां तूं पारकेताय. वय आमच्या अंतस्कन तुका कळीत आसा बापा. ह्या सर तुज्या भुरग्यांच्यो सर गरजो कित्या पासो ती उबे रावल्यांत कितें मागोवंक ती उबे रावल्यांत तुका कळीत आसा. तुजी खुशी वयता तुका महिमा हाडचें वय तांचें जिवीत वयतर जें कितें तें मागतात त्या वरवीं तुका महिमा जातात वयतर बापा. ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तांच्या गरजांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून त्या वरवीं तुका आनीक चड आनी चड लागीं सरूंक आनीक चड आनी चड वळखूंक आनीक चड आनी चड तुका सगळ्या संवसाराक परगट करूंक आनी बऱ्यांतलें बरें जिवीत जिवन तांच्या भावार्थाक साक्ष जावन रावूंक जशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. भासयल्या गावात पायाण करता तुझ्या दारार पातयेता तुझी ससाय मागता. ह्या घडये सगळीं आमी दिंबी घालया आनी आमच्या सर्वांच्या सर गरजांचे देवाचो आशिर्वाद मागया आनी गावया. देवा बापा तू सर्गीच्या सर्वोत्तम नामान करता आराधना वंदन करू जीवाने समर्पिता आराधना वंदन करू जीवाने आमचे समर्पिता. येशू ख्रिस्ता तू सगळीच्या सर्वोत्तम तुका नामान करता आराधना वंदन करू जीवाने आमचे समर्पिता आराधना वंदन करू जीवाने आमचे समर्पिता. पवित्रात्म्या तू सर्गीच्या सर्वोत्तम तुका नामान करता आराधना वंदन करू जीवाने आमचे समर्पिता आराधना
समर्पिता सर्वेस तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या हवर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान आमी मागले तांचेर मागल्या सर गरजांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या हवर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालो बसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडोदका येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही सौम्या गावी अर्घा दिव्या सौम्याची जावी महिमा गाव्या सौम्या गावी अर्घा दिव्या सौम्याची जावी महिमा गाव्या येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही